जायते लोकांक आमचे गोंयचे लोकांक उमेद आहा फिल्म कोंकणी फिल्म पळोवपाची, पूण तांकां एक संदी मेळूंक ना पळोवपाक. एक म्हणल्यार ती पायरसी जाता, आमी डिव्हीडी तर काडीत जाल्या पिक्चराची, ताका लागून एक फावटी आमी पिक्चराची डिव्हीडी पासून काडूंक नासलेली. कित्याक बिझनस भलतेच कोत्ता, आमचो प्रोड्युसर पयशे इतले मोडटा लाखांनी, आनी मागीर जेन्ना आमी ती डिव्हीडी घेवन वयता विकपाक म्हणून ती ऑलरेडी पयलींच मार्केटांत आसता, आनी हितून प्रोड्युसराक सारकें लुकसाण जाता. आनी पयले सुवातेर आमचे गोंयचे व्युअर्स आसा ते लिमिटेड आहा, चड ना, ताका लागून सेलूय आमचो डिव्हीडीचो तितलो जायना. म्हणून ताका लागून आमी एक फावटी प्रोजेक्शनूच करून ते शोज केल्या आनी थिएटरांनी दाखोवन. म्हूण हांव मागतां आमच्या भायर परदेसान आसा त्या लोकांक, हे आतां आमी ऑनलायन केलां पिक्चर दाखोवपाक गोंयचो बोलकांव .com ह्या वॅबसायटीचेर, तर हे पेड व्यू करपाचे, पे करून व्यू करपाचे. तर हांव मागतां आमकां सपोर्ट करचो, ऑनलायनूच पिक्चरां तुमी पेड पळोवची आनी पायरसी काबार करची. अशें करीत जाल्यार आमच्या गोंयकारांक सपोर्ट मेळतलो, कोंकणी भाशेक सपोर्ट मेळतलो, आनी आमची पिक्चरां आनीक एनकरेज जातली काडपाची, आनी बरे बरे क्वॉलिटीची ह्या मुखार पिक्चरां हाडपाक आमी शकता. खरें म्हणल्यार त्रास काडपाकूच जाय, फिल्म काडटा आसतना खूब त्रास आसताच, आनी हें म्हाका खूब एक्सपिरियन्स मेळ्ळां हें फिल्म काडटा आसतना. पूण आमी एक हॉबी कशी कोत्ताले, ते एक उमेद कशी म्हणून फिल्म काडपाक. सगळें आमी पयशांकूच लागून करिना, एक उमेद आहा आमकां, एक कोंकणी आमची भाशा वयर सरपाक लागून ह्या फिल्मांतल्यान आमी दाखोवंक सोदता आमची कोंकणी लँग्वेज, ताका लागून आमकां खूब उमेद आसलेली. आनी हे फिल्म काडटा आसतना त्रास खूब जाल्याय आमकां. एक फावटी म्हाका एक्सिडेंटूय जालो, एक्सिडेंट म्हण हांव वयर सावन सकल पडलो आनी हात म्हाजो मोडलो म्हणजे सारके दोन कुडके जाले, म्हणजे सिंपल फ्रॅक्चर न्हू तो, हाडाचे दोन कुडके जाले आनी म्हाका रॉड घालचो पडलो स्टिलीचो. आनी हांव मातसो भियेलो तेन्ना, आतां म्हणलें फिल्म उरलें दिसता म्हाका, आनी जावचें ना, कित्याक रायट हँड आसलो तो म्हाजो. पूण देवाचे कृपेन हांव रोखडोच रिकवर जालो, एक चार म्हयन्या भितर हांव रिकवर जालो आनी कॅमरा पोत्तून हातीन दवरला हांवें. आनी पयलेच शूट म्हाजी रिकवरी जायना फुडें, एक शूट आसलो तो आमी दोंगराचेर शुटींग आसलें आमचें, आनी व्हडल्या फोडपाचेर तो वयर सारको, भितर गाडी वचोना, चलोन वयचें पडटालें, आनी थिंगासोर ट्रायपॉडूय यूज करूंक मेळनासलें. एक सॉंग आसलें तें एल्विसाचें, एल्विसान म्हणलां तें, एल्विस आनी नॅन्सी आसा तितून, आनी तें सॉंग म्हाका शूट करचें पडलें सगलो हातीनूच कॅमरा धरून. आख्खो टोटल सॉंग काडलां तें हातीन कॅमरा धरून, आनी मातसो पे जातालो हातीचेर, पूण तरी आसतना हांवें जाता तितले एफर्ट्स घाल्ले म्हाजे फर्म दवरपाक कॅमरा, आनी बरे भाशेन जालें तें. आनी कोणाक पोवचेना पासून तो हातीन धरून काडला म्हूण, थोडे कॅमरा मुवमेंट आसा ते पळोवंक दिसता क्रेनीचेर शूट केलां काय म्हूण, पूण ते क्रेनीचेर शूट करूंक ना, झाडाचेर बसून शूट केलां हांवें. आनी वयर आसलें तें झाड, आनी आमचो डायरेक्टर बाब आनी आमचो एंड्रू प्रोड्युसर म्हाका म्हणटा, जुजे तूं कसो झाडाचेर चडटा रे, पडशी मरे आदींच, आज सारको ना. हांवें म्हणलें राव रे, म्हाका एक उमेद कशी जाली ती हे पळोवन, हायट पळोवन तेजी, आनी आतां झाडार बसल्यार म्हणलें मातशें बरो जातलो तो शॉट. आनी तो शॉट एकदम बरो जाला, म्हाका जाल्यार सारकोच लायक जालो, आनी सगळ्या लोकांकूय लायक जालो, जायते जाणांनी म्हाका एप्रिशिएट केला त्या शॉटाक लागून, पळोवंक दिसता तो क्रेनीचे शूट केला काय म्हणून. म्हणजे हे म्हाजे एक्सपिरियन्स, म्हणजे जायते त्रास पडले पूण एक उमेदूय आसलेली ते फिल्म करपाक. यंग आतां भुरगे आसा ते जायते जाण येता सिनेमॅटोग्राफी न्हू व्हिडियोग्राफी स्टार्ट करता, ते म्हाका तांकां एक मॅसेज दिवपाची आहा, जाता तितले एफर्ट्स घालचे म्हणजे न्यू क्रिएशन्स करपाक. आनी आतांची लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी येयल्या त्या प्रमाणे म्हाका दिसता तुज्यान जायतें करपाक जाता. आदींच पयलेंच हांवें स्टार्ट केला तेन्ना व्हिडियोग्राफी करपाक इन द इयर 1990, तेन्ना चडशे टॅक्नॉलॉजी नासलेली, हांगा कंप्युटर पासून नासलेले, आमी खूब त्रास काडल्या ते इवन टायटल्स करपाक आनी एडीट करपाक खूब त्रास पडटाले आमकां. ते भाशेन आतां तसले ना, आतां कंप्युटराचेर तुज्यान जाय तशें करपाक जाता, तुका जाय पळय तशें. ताका लागून आतां म्हाका मॅसेज दिवपाची आहा भुरग्यांक की जाता तितले ह्या फिल्डान येवचे तुमी, हितून बरे रिटर्न्सूय आहा आनी एक उमेदूय तुका सॅटिस्फॅक्शन मेळटा पयल्या सद्या शुटिंगाचेर. सो जाता तितले येवचे, कित्याक आमकां कोंकणी लँग्वेजी वयर काडपाची आहा, आनी पिक्चरांनी येवचे, पिक्चरांय काडपाक येवचे. एक म्युझीक व्हिडियो पासून तुमच्यांनी स्टार्ट करपाक जाता, बेश्टो तुमचे एक्नॉलेज जावपाक तुमी
ह्या फिल्डान आनी मागीर स्लोली स्लोली तुमी फिल्मां शूट करपाक स्टार्ट करपाक जाता. हांव ह्या आयच्या दिसाची ह्या प्लॅटफॉर्माचेर संदी घेवन तुमकां थँक्यू म्हणपाक सोदतां. पयले सुवातेर आमचो बाब एन्ड्रू जो प्रोड्युसर आनी रायटर जावन आसा ह्या ओविस्वासी फिल्माचो, तसोच बाब आलेक्स फेर्नांडीस डायरेक्टर जावन आसा ह्या फिल्माचो. बरें कॉपरेशन दिलें आनी आमचो एक टीम वर्क कसो आमी केलो आनी हें पिक्चर सक्सेसफूल जालें आमचें. सोजमत हांव तुमी सगले ऑनलायनूच पिक्चर पळयतले आनी पायरसी काबार करून उडयतले म्हणून, आनी हें सोजमत हांव तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी चड करून परदेसान आसलेले आमचे गोंयकार भाव तेंकाय हांव सगल्यांक आदी फुडेंच देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें.